पेद्रू वडलो जेजूचो मोगा तो शीस आपणा फाटल्यान येतालो तो ताणें देखलो. ह्या शिसान रात जेवणात जेजूच्या ओड्ड्याक तिकून ताका म्हणलेलें, सायबा तुजो घात घेतलो तो कोण? ताका देखलो तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हणलें, सोमिया हाचें कितें? जेजून ताका म्हणलें, हांव येवसर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडला? तूं म्हजे फाटल्यान ये. अशीच मरचो ना म्हूण भावा मदें खबर जाली. पूण तो मरचो ना अशें जेजून पेद्रूक म्हणलें ना. बगर हांव येवसर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडला? हो शीस ह्या वस्तूंची गोवाय दिता. ताणेंच ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात आनी ताची गोवायकी खरी म्हूण आमी जाणो. जेजून केल्ल्यो आनीक जायत्यो वस्तू आसात. त्यो सगल्यो एकान एक बरोवन दवरलेल्यो जाल्यार बरोवंक पडटालीं आसलीं ती पुस्तकां दवरूंक संवसार लेगून नासलो म्हूण म्हाका दिसता. वय बाबड्यानो, जिवान जेजूचो जायतो मोग अनुभवलो तो बरोवन दवरलो ताचेर आमी नियाळ कोत्ता. तो एकलोच भायर रावून उरलेले सगळे शीस मारतीर मेले, जिवांव जाणटे पिरायेर मेलो. पूण हो जेजूचो मोग ताणें आमकां बरोवन दवरला. वय जिवांचें शुभ वर्तमान वाचून आमी जेजूच्या मोगान अदीक वाडुया.